प्रितीच्या न्होयच्या शुभ अट्टमानान जेजू म्हणटा, बरें झाड वायट फळ दिवचें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दिवचें ना। ताच्या फळां प्रमाणे दर एक झाड ओळखूंक मेळटा। वय देवान सगल्यांक बरींच रचल्यात, पूण वेगवेगळ्या कारणां पासत मनीस वायट जाता। ताच्या उतरान ताच्या कन्याक पळोवन आमकां हो मनीस कसलो तें कळून येता। तर काळजांतल्यान बरोन ओत्ता तेंच तोंडांतल्यान उतरांनी व्हांवता। जेजू अशें म्हणटा, म्हाका सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगता तें करिनात। वय बाबण्यान फाटल्या वर्सांनी घडयेक आमी हांगा थंय वेतालें, हांव देवाची व्हडल्यान वाखाणणी कोत्तालें हांव, पूण ताच्या उतरा प्रमाणे तर आमी चलोना हांव जाल्यार आमी आमचें घर रेवेर बांदलेल्या मनशा सारकें। पूण हे परिस्थितीन जेन्ना पिडा वाडटा, जेन्ना संकश्ट आहा, जेन्ना जायते कश्ट आमच्या त्रासान जिवितांत आयल्यात, तरी पूण आमी जेजूचेर विस्वास ठेवतां नाल्यार आमी आमचें घर खडपार बांदलेल्या मनशा सारकें। जेजूचेर जेजू आमचें खडप, ताचेर विस्वास ठेवया। कितेंय येवंक संकश्ट आमच्या जिवितांत, ताचेरूच आमचो विस्वास। सायबीण मांय एक व्हड नमुणो आमकां, तिणें बरीं फळां दिलीं, तिचीं उतरां बरीं जालीं, तिच्यो कन्यो बऱ्यो जाल्यो। तेचे बरोबर संकश्टाच्या वेळार तिणें जेजूचेर विस्वास ठेवलो, देवाचेर विस्वास ठेवलो।